म्हापसा गणेशपुरी ते शिवोली मजगती रस्त्या कुशीक कोयराच्यो राशी पातळ्यात। हांगा सीसीटीव्ही कॅमेरा घालपाची मागणी नेट धरता, जाका लागून कोयर उडोवप्यांचेर खर कारवाय करपाक सोपे जातले। या कोयराक खरो जापसालदार कोण? संबंधित विभाग, कोयर उडोवपी लोक काय सुरक्षीत समाज? विचार करपा सारकी गजाल। गोंय राज्यान कोयराचो विषय कमी जावपाचें नांव घेयना। सध्या मी आसा म्हापसा गणेशपुरी थंयच्यान जो शिवोले वयता त्या रस्त्याचेर। हांगा आमी पळोवपाक शकता रस्त्या कुशीक डेली कोयराच्यो राशी पातळिल्ल्यो आसता आनी हांगा खंयचीच जी यंत्रणा आसा हो कोयर हांगा लागीं करपाचें काम करिना आनी दर दिसा आमकां हांगा रस्त्या कुशीक कोयराच्यो राशी ज्यो आसा इतल्यो दिश्टी पडटात की हांगा घाणीचो वास निर्माण जाल्लो आसा आनी हांगासरल्यान आमी पळोवपाक शकता खुबशे लोकल्स येरादारी करतात। तशे गोंय सध्या ट्युरिस्ट सिजन आशिल्ल्या कारणान खुबशे ट्युरिस्टूय हांगासरल्यान यो वच करतात आनी हांगासर जो कोयराचो दीग इतलो पडलेलो आसा आनी मेन म्हणजे रातच्या वेळार हांगा जे स्ट्रीट लायट्स आसात त्यो पेटनात, लायटीचे खांबे आसात पण लायटी हांगा पेटनात आनी त्या कारणान जे लोक आसा ते हांगा रातच्या वेळार सुद्धा कोयर हाडून डंप केल्लेलो आमकां दिश्टी पडटा। सो ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तेंचे कडेन मागणी आसा की जाता तितल्या बेगीन संबंधीत यंत्रणेन कारवाय करून हो जो कोयर आसा हो नितळ करपाची गरज आसा। कारण आमी हांगा पळोवपाक शकता लोक दिसपट्टे सुद्धा कोयर हाडून हांगा उडयता आनी तांचेर कसलीच कारवाय केल्ली वचना। हांगा खंय तरी सीसीटीव्ही कॅमेराज इन्स्टॉल करपाची गरज आसा जेणे करून जो कोण हांगा कोयर हाडून उडयता ताचेर खंय तरी फायन मारले उपरांत तो हांगा कोयर हाडून उडोवचो ना। सो मागता ऑथॉरिटीज हेंचे कडेन की जाता तितले बेगीन हाचेर कारवाय करून ही जी एरिया आसा ही नितळ करपाची गरज आसा। गोवा 365 खातीर निरीक्षा गांवकर, मनीषा जाधव आनी अरुण नाईक।